मगच्या भयणी भावान सगळ्यांक देव बरी सकाळ आवडता. तशेंच देव मंदिरांत मायेबोगाचो सगळ्यांक देव बरो. आमचे मदें आमचो नवो पात्रिकार भोवमानेज फादर डॉक्टर विक्टर फेराव, तशेंच आमचो आदारी पात्री फादर लिओनार्डो कोरेया हाजीर आसा. व्हडे उमेदीन आनी आनंदान बरोवन हांव बी बी सीच्या वांगड्याच्या नांवान आनी बोरयेच्या दिग्दर्शकांच्या नांवान तुका भोवमोगाच्या पात्रीक फादर विक्टर आनी फादर लिओनार्डाक मायेबोगाचो येवकार दिला. फुलां बोरमोडेक तशी सोबीत दिसता. आमचो मोग फादर साहेब सगळ्यांक दाखोवन सगळ्या दिग्दर्शकांच्या नांवान मागता एनसी लागी फादराक फुलांचो तुरो भेटलो. सगळ्यांनी म्हणल्यार ताणें म्हणले आतां आमकां राय जाला की दिग्दर्शकांच्या नांवान फादर लिओनार्डाक फुलांचो तुरो भेटलो. दोव्या भोवण्याची ओळख करून दिवन म्हाका खूब सतोश भोगता. रेवरंड फादर डॉक्टर विक्टर एक व्हड देणे आमचे भोयेचे पवित्र सोदी. फादर जोनी पियेला विक्टर फेराव गांवांत देवसर चिंचोनेचो आब्रेलाचे सोबेर 1970 वर्सा जल्मलो. आपलें शिकप सेंट मॅरीज हाय स्कूल चिंचोण्या केल्या उपरांत सेंट बॉस्कोस इस्कॉलांत शिकलो आनी देवाच्या आपोवण्याक होयकार दिवन रायपूरचे सिंधारी भितर सरलो आनी पवित्र मागणी ऑर्डिनेशन मायाचे धावेर 1997 वर्सा घेतली. गिन्यानांत भोव हुशार आसून आपणें शिकप करीत रावलो आनी पेपर सेमिनरी पुणे हातूंत शिकोन 36 वर्सांचे पिरायेर दोतोरपणाची पदवी मेळयली आनी ताका गोल्ड मॅडल पुरस्कार फावो जालो. डॉक्टर फेराव होल्ड्स अ डॉक्टरेट इन फिलॉसॉफी ऑफ सायन्स विथ स्पेशलायझेशन इन सायन्स अँड रिलिजन डायलॉग. He was the first Indian to do science and theology together. Abhayevchi Ali, father, 20 years old, seminary professor asko. Father Victor Zaman asko, dean, char party, philosophy khatya, raitunche seminary. Ali Dikno University, a coordinator kosko, raitunche seminary pavunla. Ali kui zaitya vartya zaganche pavunya upran, आमच्या लांब बोरयेच्या गांवांत फादर प्रवेश करता. फादर विक्टर एक बरो उलोवपी आनी साबार विशयांचेर तो वर्तमानपत्रांचेर आनी मासिकांचेर बरयता. हेराल्ड पत्राचेर फादराचेर जायते पावटी बरोवप आसता. फादर इज अ रेग्युलर कॉलमिस्ट इन न्यूज पेपर्स एन्ड मॅगझिन्स. फादरान 7 बूक बरयल्या आनी 8 बूक छापपाचोच आसा. इतल्या गोड देण्यांनी बोललो आमचो पात्रिकार रेवरंड फादर डॉक्टर विक्टर फेराव. पयलेच फावट पात्रिकार कसो फिगोचेर आयला. फादर तुमकां आमच्या भयेच्या फिगोचेर मायेबोगाचो येवकार. आमचो आदारी पात्री फादर लिओनार्डो कोरेया 14 सप्टेंबर 1935 वर्सा कासावले गांवांत जल्मलो. 1961 वर्सा पाद्री जालो. ह्या 60 वर्सांत पाद्रीपणाच्या जिवितांत फादर जायत्या गांवांनी पावला. जशें वालपय, चिकाली, शिरोडा, नावेली, ओल्ड गोवा सेंट कॅथेड्रलांत आनी लोतली. साउथ अमेरिकाच्या वेनेझुएला देशांतूय फादर वावुरला. हांगा येवचे आदी फादर वागातोर गांवांत ऑन
peste alt pastor. Shiroda gavat aslo tenna fadaran vodlo khuris jo bap sahib Joan Paul dusro goya pete kaydalo tenna bandalo khuris Shiroda gavat fadaran haddo. Jenna father khub dumet aslo tenna yach kursalami magun taka pikoni fawazali. Father, tumka amke amche firgojen mai magacho yuka. Ani sir, आमी सदांच तुका बरे बलायके आसूंक आमचे आवडे. आतां आमची भुरगीं हितांतल्यान फादर तुमकां येवकार दितली.